त्या मेमोरांडमान मुख्य इश्यू अशे आहात की 7th पे कमिशनाचो एग्रीमेंट कदंबा कर्मचाऱ्यां खातीर, दुसरें म्हणल्यार बदली ड्रायव्हर्स कंडक्टरांक जे जांणी 2 वर्सां काम केलां इमिडिएटली तांकां परमनंट करपाक जाय। सो अशे खुबशे प्रश्न आहात, जावं ते 15 सेक्युरिटी गार्डांचे परमनंट जावपाचे, हे सगळे हाजी एक आमी वळेरी करून आमी ह्यो मेमोरांडम आमचो बाब वेनान्सियो फुर्तादो आनी चेअरमॅन बाब कार्लोस आल्मेडा ताका दिल्या। कदंबा मॅनेजमेंटाक शिटकावणी दिल्या ती म्हणल्यार जर आमचे प्रश्न मिटना बाय 15-16 फेब्रुवारी जाल्यार आमी बेमुदत आंदोलन करतले। मागीर तांकां रेस्ट रूम पळोवपाचो, उदकाचे, मागीर बदली ड्रायव्हर्स आसात तांचे, बदली कंडक्टर्स आसात तांची थोडी समस्या आसात, ह्यो सगळ्यो तांणी आज म्हजे मुखार घातल्या। आनीक बोर्ड ऑलरेडी ह्या इशूचेर काम करत आसा। काल बोर्ड मिटींग जाली, आमी डिस्कस केलें बदली ड्रायव्हर्साचेर तांकां, आनी जे आतां प्रमोशन्स आसा ते प्रमोशन चालू आसा, जेणे करून सकयल कंडक्टर ड्रायव्हराचे पोस्ट वेकंट जातले, तशें तशें आमी वतले। अशें बोर्डाचे बी हे जेर काम चालू आसा। इवन एग्रीमेंटाचे सुद्दां गोवोरमेंटा कडेन आमी फायल धाडल्या वा तांणी कितें क्वेरी काडल्या ती आमी सबमीट करता आनी कांय दिसांनी तेंगेलें तें कंप्लीट जातलें। म्हणून फुडल्या वर्साच्या बजेटाक आमी प्रोविजन केलां की BS6 बसी घेवपाक, तशेंच आमकां 50 इलेक्ट्रीक बसीस येतात। ना म्हाका दिसता कितें जर शिटकावन दिल्यार सुद्दां की आमचे वाडले इतले वर्सां पळयलें जाल्यार की कदंबाचे कामगार भाव आसा ते लोकांक केन्नाच त्रास करनात। सो जें काम आमी करता तें तांकां खबरच आसा, पूण हो एक कितें आसता की आमकां एक पूश येतलो की एक शिटकावणी दिल्या म्हणून इतलेंच आसतलें, पूण लोकांक कशेंच आमी त्रास जावपाक दिवचे ना।